हाच्या हातांतल्यान जाल्ले आसा. पयलो प्रकल्प आसा तो 411 केवी फिडर्स जे सध्या ओव्हरहेड आसा ताचे अंडरग्राउंड केबलिंग करप. हे ओव्हरहेड फिडर्स तुमकां खबर आसा झाडांतल्यान रानांतल्यान दोंगरांतल्यान पास जातात आनी कितले फावटी कितें ताचेर पडून झाडां पडून काय वादळाच्या टायमार काय कोण तरी हाडून ताचेर गाडी मारून मोखता आनी हाका लागून पावर इंटरप्शन सगळ्यांक जाता आनी पावर इंटरप्शन जाल्या नंतर सगळ्यांच्याच जिवानान आमी कासावून जाता. पावर नासतना आमच्यान रावूंक जाय. सो स्टेबिलिटी ऑफ पावर सप्लाय एंड रिलायबल पावर सप्लाय ही एक गरज आसा आनी ही गरज तुमची पुरी करपाक हे 11 केवी फिडर्स 411 केवी फिडर्स आमी पयलीं घेतलो ते अंडरग्राउंड करपाक आमी घेतलो. दुसरें काम जे आसा ते 33 केवी अंडरग्राउंड केबलिंग फ्रॉम 33 केवी पेडणे 1 and 2 feeders from Sukekalan to पेडणे सबस्टेशन. हे काम आमी कित्याक करता? हे बी ओव्हरहेड फिडर्स आसा हाचेरूय बी इंटरप्शन जाता आनी हे 2 एडिशनल सोर्स टू पेडणे सबस्टेशन जातले. आतां 2 आसात आनी 2 एडिशनल सोर्सेस. सो अगेन स्टेबिलिटी एंड रिलायबल पावर सप्लाय टू पेडणे. आनी तिसरें इम्पॉर्टंट काम जे आसा ते 33 केवी अंडरग्राउंड केबल for Chandel feeder from Bednare Osri to Chandel water treatment plant. आता वो water treatment plant जो आसा ताका खूप पावर रिक्वायरमेंट आसता. थंय खूप मशिनरी चलता. रॉ वॉटर आसा पळय तें आमी पिवपा सारकें करपाक ताचो ट्रिटमेंट जाता आनी ही मशिनरी चलपाक ताका बरी पावर अनइंटरप्टेड पावर जाय पडटा. आनी केन्ना जर आमचे आतां ओव्हरहेड सिस्टम आसा तातूंत कितें ताचेर पडलें कितें जालें जाल्यार इमिजिएटली वो वॉटर ट्रिटमेंट प्लांट बंद पडटा आनी तुमची उदकाची समस्या येता. तुमकां उदक मेळना. सो हे अंडरग्राउंड केबलिंग परत एकदा रिलायबल पावर सप्लाय स्टेबल पावर सप्लाय टू द व्हेरी इम्पॉर्टंट वॉटर ट्रिटमेंट प्लांट ऑफ पेडणे हाका ही अंडरग्राउंड केबलिंग आमी घेवपाचें केलां. सर ही तिनूय कामां आमच्या ऑनरेबल चीफ मिनिस्टरान एक कॉन्स्टिट्युएन्सीक दिल्यात आनी आमच्या ऑनरेबल पावर मिनिस्टरान ती तुमच्या फुडल्यान आयज ताचें उद्घाटन केलां. आमचो पावर मिनिस्टर सदांच ताका पेडणेकार लागीं आनी तेच पासत हे तुमकां ताणें प्रेफरन्स दिवन हे प्रोजेक्ट तुमच्या पासत हाडल्यात. आमकां खोशी हांगासर आमचो MLA आसा, आमचे ZP मेंबर्स आसा, चेअरपर्सन ऑफ म्युनिसिपल काउन्सिल आसा, ते भायर सगळे 12 पंचायतीचे आमचे सरपंच आसा. सो हें काम चलता आसतना आमकां तुमचो सपोर्ट जाय पडटलो. हें काम आमकां बेगीन करपाक जाय. आमकां पावस लागीं येता, 2 म्हयने आमकां काम करूंक मेळटा आनी त्या फुडें मागीर हें काम आमचें कंप्लीट करून मागीर PWD तें काम ताचेर रोजाचें काम करपाक जाय. सो इट इज इम्पॉर्टंट दॅट वी कंप्लीट आवर वर्क ऑन टायम आनी त्या पासत तुमचो आमकां आदार तुमचो साथ जाय की कितें जर प्रॉब्लेम येतात ते आमी सुटावें करून आमचें काम तें कंप्लीट करपाक. सीमा कळते तशेंच आमचे सगळे 12 पंचायत सरपंच तशेंच सगळे मेंबर्स आनी काउन्सिलर आनी हांगा जमलेले सगळे म्हणजे भाव भयणां तशेंच सगळे इलेक्टेड डिपार्टमेंटाचे AG आनी सगळे वर्कर्स आनी आमचो वासुदेव देशप्रभू तशेंच आयज आमी हांगा सगळे जमलेले आसा की आमच्या
खऱ्यांनी ही जी आयज आमकां आमच्या डायनॅमिक सीएमा जी आयज आमकां हे आमचे एक विचार आसलो जेन्ना हांव पेडण्यान येयलो तेन्ना हांव जेन्ना पेडण्यान भोंवतालो तेन्ना हांवें सगळे कडेन लक्ष दवरलेलो. त्या टायमार हांवें पयलें कितें लोकांक स्ट्रीट लायटी नासल्यो. तशेंच म्हाजो विचार आसलो कितें आख्ख्या पेडण्यान अंडरग्रावंड केबलींग जावचें. हांव आमच्या पावर मिनिस्टराक पेडण्याच्या वतीन मना काळजांतसून ताका हांव एप्रिशिएट करता ज्या आयज तेणी आमकां बऱ्यान बरो हो सपोर्ट दिल्लो आसा, ज्या आयज तेणी आमचें काम करून दिल्लें आसा. ज्यो स्ट्रीट लायटी ना म्हटल्यार म्हाका दिसता 1450 जे अशे आमी आयज पोल्स घातलेल्या गांवा गांवांनी भितर आनी तांकां लायटी पावयल्ले आसा. जो प्रोजेक्ट आसा वो 100 CRचो प्रोजेक्ट आसा. तो आख्ख्या पेडण्यान पंचायती आनी आमचे म्युनिसिपालिटी ह्या आख्ख्या एका अंडरग्रावंड केबलींग जातली. जो विजन आसा आमच्या डायनॅमिक सीएमाचो तो विजन फुडल्या 100 वर्सांचो विचार आसा. खूब बरी गोष्ट आहा, खूब बरें काम करता आमचो डायनॅमिक सीएम. तशेंच तुमकां खबर आसतलें हेच्या पयलीं आमकां उदकाचे खूब प्रॉब्लेम जाताले. ते आतां आयज आमच्या पेडण्यान उदकाचे प्रॉब्लेम खंयसरूच ना आतां. कित्याक आयज आमकां 17 MLD वायज आमकां प्लांट चांदेला आमचो ऑलरेडी रेडी जाल्लो आसा आनी तेजें आजून इनॉग्रेशन करूंक ना. म्हणजे तुमी आमच्या सीएमाचो विचार पळयात. तेणी इनॉग्रेशन करच्या पयलीं तेणी सगळे पयलीं लोकांक उदक पावचें. हांव सगळ्यांक सांगूंक सोदता की तुमी आमच्या डायनॅमिक सीएमाक सगळ्यांनी ताळ्याचो गडगडाट एकदा दिवचो. जशें पेडण्याची डेव्हलप जाता पेडण्यान ताका लागून ह्यो गोश्ट ज्यो आयज आमच्या लोकांक उदकाचे, लायटीचे, रोडाचे तुमकांय खबर आसा जे रोड हेच्या पयलीं आसले त्या रोडार एकूच जाली. ते आयज सगळे जे रोड्स आसा हे रोड ऑटोमिक्स चालू आसा रोडाचे. ते ऑटोमिक्स प्लस तेजे दोनूय सायडीन वायट तेंचे वायडनिंग आसा. जे आयज खुबशे रोड ऑलरेडी इनॉग्रेशन केल्ले आसा आनी ते कामूय चालू केल्ले आसा. तशेंच आयज खुबश्यो ज्यो आमच्या समस्या आसल्यो ते आतां सुटत आसा. ज्यो आयज आमकां सदांच म्हणटाले आमचे हांगासर पेडण्यान जे प्रोजेक्ट आयले ते प्रोजेक्टाक जे आमच्या एअरपोर्ट म्हणा नाका तशेंच आयुष हॉस्पिटल हितूनय आमचे खुबशे भुरगे कामाक वयतात आनी खुबशे कामाक हांवें लायिल्ले आसा. तशेंच हेच आमच्या पेडण्यान हो डेव्हलप खूब जावपाचें आसा. ताका लागून जे आयज आमकां आमचो डायनॅमिक सीएम तशेंच आमचो पावर मिनिस्टराक हांव परत एकदा मना काळजांतसून थँक्स म्हणटा. आनी आयज तुमी हांगा सगळे जाण हांगासर प्रेजेंट जाली हे इनॉग्रेशनाक ताका लागून तुमकांय बी हांव मना काळजांतसून देव बरें करूं. लक्षात दवरा आपूण जे काम करता ते फुडल्या 50 वर्सां लोकांक उपयोग पडपाक जाय. तुमचें प्लॅनिंग सबंद रोडाचें आमी केल्लें फ्रॉम तळादेवी टू काणकोण अजून अभिमानानंद सगळें टोटल प्लॅनिंग अंडर द लिडरशीप ऑफ मनोहर पर्रीकर. वी अपॉइंटेड अ कन्सल्टंट अँड वी हॅव डन द फूल प्लॅनिंग. तातूंत मागीर कोणी कोणी आपल्याक जाय तशें चेंजीस केले वेगळी गोश्ट आसा.
पूण ओरिजिनल प्लॅनिंग was done by me under the leadership of Manoj Parlikar and supported by now Honorable Chief Minister Dr. Pramod Sawant. कारण ह्यो गोष्टी त्या वेळार जर गेल्यो जाल्यार ताचो उपयोग समाजाक जातलो आनी समाज मुखार वचपा खातीर एक स्टेप मुखार वता. आज म्हाका आनी एक अभिमानान गोश्ट सांगची दिसता. हांव जेन्ना पावर मिनिस्टर म्हणून आयलो तेन्ना आमी B+ आशिल्ले युनियन मिनिस्ट्रीचे आमकां आमची जी ग्रेड आशिल्ली आनी त्या नंतर पूर्व आमी B जाले सॉरी B आशिल्ले B+ जाले. पयलीं आमी B आशिल्ले ते आमी हांव इतकी एका वर्साक I have tried along with my officer, Chief Engineer Stephen Fernandez and the other executive engineer, and we made a different way of work. आणि आम्ही B+ जाले. आणि तुमकां कोणाक खबर सुद्दां ना. ओनू आमचो लॉस वी केम विदिन सिंगल डिजिट म्हणजे जे 10% and above लॉस आशिल्लो तो आज आम्ही 9% आहे. 8 point something, I don't know what is the figure exactly. 8.48. आणि इतलेच नाही, आमची जी कॅटेगरी आशिल्ली ती A जाली. म्हणून आम्ही पॉवर डिपार्टमेंट आमचे जे युनियन मिनिस्ट्रीच्या लिस्ट आसा तातूंत A कॅटेगरी पावले. आणि आता एका वर्सान वी वॉन्ट टू इम्प्रूव एट फायनल कॅटेगरी जे 7 स्टेट आसा पळय आमी बारीक स्टेटीन आमी वयर आसा पूण 7 व्हडल्यो स्टेटी आसा त्यो A+ आसा. आणि डेफिनेटली तुमच्या सरकार आमचे इंजिनियर वी विल इम्प्रूव अँड ट्राय टू गेट A+. कारण ह्यो गोष्टी काम करता आसतना आमी प्रत्येकान विश्वासान काम करपाक जाय अशें म्हाका दिसता. सदांच हांव उलयतां की बाबा आमकां आमी जो कस्टमराक युनीट दिता तो कितलो इट इज लेस दॅन 3 रुपीज. म्हाका दिसता खंयच्याच राज्यान आनी युनियन टेरिटरी 3 रुपया पेक्षा सकयल खंयच्याच राज्यांत ना. महाराष्ट्रांत वता इट स्टार्ट फ्रॉम 9 रुपीज. कर्नाटकाक गेले थंय 9 रुपया आसा. पूण गोवा एकूच राज्य आसा की 3 रुपया पेक्षा कमी आनी 400 युनिटां 5 रुपया. ज्या कडेन 400 युनिटां ताचो 14 रुपया आसा. आनी इंडस्ट्रियल जावं ना इंडस्ट्रियल रेट आसा इट स्टार्ट फ्रॉम 12 रुपीज टू 35 रुपीज. फायनल आमचो एंड इंडस्ट्री रेट आसा तो पूर्वीचो 9 रुपीज 30 पैसा मॅक्सिमम. म्हणजे आमचो जो पीक अवर्स आसता पळय म्हणजे मे आनी एप्रील ह्या हेतून जो आमकां एक्स्ट्रा वीज लागता इतले आसूं मागीर 200 मेगावॅट आसूं 100 मेगावॅट आसूं ती वीज आमकां एक्स्ट्रा पयशांनी दिवची पडटा. आनी त्या वेळार आमचो रेट मातसो वाडोवचो पडटा इंडस्ट्री खातीर. आमी तुमकां वाडयना पूण इंडस्ट्री खातीर. पूण आज अशें जालां 1 पयसो सुद्दां वाडयलो जाल्यार लोकांचो वावर पडटा. आनी पत्रकार तयारी आसता बरोबर ते हांव वायट काय म्हणून तुमचे बरोबरूच जाय. आनी विरोधी पक्ष ते घेवन घालता बाबा आमी काम केलें केलां हें पळयना. आनी त्या खातीर आज म्हाका दिसता की आमी हाचेर विचार विनिमय करपाक जाय. कारण गव्हर्मेंटान एकूच तेवटेन रेट वाडोवपाचो केला. तेवटेन आमी 300 आनी 400 युनिट आसता तांकां फ्री इलेक्ट्रिसिटी दिवपा खातीर वेगळे वेगळे ह्यातूंतल्यान योजना चालू केल्या. आनी दॅट इज कॉल्ड एनर्जी डिपार्टमेंट गेडा न्यू रिन्युएबल एनर्जी. आता न्यू रिन्युएबल एनर्जी जो रूफटॉप सोलर आसा पळय तो जर बसयलो तुमी तातूंत तुमकां 50% सबसिडी आसा. म्हणजे साधारण 5
KVA जर तुम्ही तुमचे समज तुमचो लोड 5 KVA आसा आणि तुम्ही जर रूफटॉप सोलर बसयलो जाल्यार इट कॉस्ट यू अराउंड 2.5 आणि साधारण 2.5 lakhs आणि तातूंत 50% सबसिडी इज गव्हर्नमेंट सबसिडी. म्हणजे ॲक्च्युअली 5 वर्सांत तुमकां सगळे घरा कडेन फ्रीज मेळूंक शकता प्रोवायडेड यू वर्क फॉर इट. आमी ह्या 1965 ते भाऊसाहेब बांदोडकरान सबंद गोंयांत केल्ले तालुक्यात म्हणना सबंद गोंयांत इलेक्ट्रिसिटीचे लाय म्हणले. 63 भाऊसाहेब मुख्यमंत्री झाले आणि 1965 हांव कोण हांगा केन्ना आयली आमच्या घरा म्हणजे बांदोडे रावता थंय 1965 आयले. हांगाय त्याच वेळार आयले आसतले बिटवीन 68 टू उरलेले म्हणजे उरलेले आसतले टीव्हीचे 68 टू 65 आयले भितर. आणि त्या वेळार हे कंडक्टर घातले हांवें कित्याक उलयना त्या वेळार जे आमी कंडक्टर घातिल्ले ते खंय तरी तुटले खंय तरी तुट्ट पडली माड पडले झाडां पडली पूण कितले पुरते मर्यादीत रिपेर पडले. पूण हांव म्हजे भाग्य म्हणना आनी आमचे चीफ मिनिस्टर प्रमोद सावंताचे भाग्य म्हणटा ते सगळे काडपाचें काम जे आसा ते आज आमी गोंय वयर करता. आय एम प्राउड ऑफ इट. 1965 नंतर जे वायरी वयर कंडक्टर 11 KV आणि 33 KV जे कंडक्टर आसा ते आज अंडरग्राउंड जाता. म्हणजे फुडल्या परत 60 वर्सां कोण ताका आतां ना हाजें श्रेय हांव देना हाजें श्रेय हांव तुमकां दिना. पण शेवट हे सगळें काम करून घेवपाक अधिकारी वर्ग आनी लोक सरपंच पंच ताचे बरोबर आमदार झेडपी हांचें सहकार्य जर ना जाल्यार ही कामां जावंक शकना. आनी त्या खातीरूच हे काम करता आसतना खूब जाणांक तातूंत त्रास जाता. खंय तरी खड्डे मारतले खंय तरी फुडोवपाचे उरतले पत्रकारांनी तें लक्षांत दवरपाक जाय. आणि हे जेन्ना सगळें काम कंप्लीट जातलें आमचो उद्देश कितें आमचो उद्देश बरी वीज निर्मिती तुमच्या परत घरा पर्यंत पावोवप. आणि म्हाका दिसता गोवा हे पयलें राज्य भारतांतलें राज्य म्हणटा हें आसा तुमची युनियन टेरिटरी आसा दिल्ली पूण गोवा हे पयलें राज्य भारतांत जातलें की 11 KV आनी 33 KV अंडरग्राउंड गोंयांत पयलीं जातलें. आणि त्या खातीरूच हांव अभिमानान सांगता हें काम आमी गोंयभर केलां. हांव अशें म्हणना की फाटल्या मंत्र्यांनी हें काम केलां आनी केलां. फॉर एग्जाम्पल दिगंबर गांभीर पडलो पर्यंत केलां अलेक्स सिक्वेरान ताजे कॉन्स्टिट्युएन्सी पर्यंत केलां निलेश कामरान ताजे कॉन्स्टिट्युएन्सी पर्यंत केलां मिलिंद नायकान आपले कॉन्स्टिट्युएन्सी पर्यंत केलां. जो जो पावर मिनिस्टर जालो ताणें आपले कॉन्स्टिट्युएन्सी. पूण हांवें आनी चीफ मिनिस्टरान सबंद गोंयांत आणि आज हांव अभिमानान आमी कितले पुरते मर्यादेत जावंक ना. आमी त्या शिवाय सगळीं जी सबस्टेशन आसा सबंद गोंयची ती अपग्रेडेशन चालू केलें. खूब जाणांनी म्हणलें कनमार प्रोजेक्टाचेर कितलेशेच उलयले पूण आयकुना आमी. कारण आमचें ध्येय एक आसा जसो लोकांचो डिमांड वाडटा तशी लायट आमकां लोकांक दिवपाक जाय. म्हाका याद जाता चांदेर प्लांट हांवें चालू केलो. खूब जाणांक खबर सुद्दां आसना मनोहर पर्रीकरान त्यानंतर ताचें अपग्रेडेशन हांवें चालू केलें. आज कंप्लीट जालें म्हणून आतांच आमकां ह्याने सांगलें कोणी जालें आमच्या आमदारान आनी एक गजाल जाली की मुख्यमंत्र्यान इनॉग्रेशन करूं ना. हांवें एक मुख्यमंत्री तुमचो जावन गेलो जो इंडस्ट्रियल इस्टेटी हांवें प्लांट सगळो एस्टिमेट पास केल्लो तो फावंडेशन घालून मोकळो टेंडर काडून
रुफिंग काढले आणि वयर फाउंडेशन सुरू केलं. तो प्रोजेक्ट घेऊन आता चालू केला आणि त्याचे सगळे एस्टिमेशन इज डन बाय मी. आय एम प्राऊड अंडर द लिडरशिप मनोहर पर्रीकर इन 2014-15 आणि हेही हांवें केले पयशे आमचे सांगेन इन्क्लुडींग टाका हे चालूच आमची अंडरग्राउंड केबली उरला त्याची तुमट स्टेबल फुडें आज तातूंत 28 किलोमीटर लायन आसा ती अंडरग्राउंड 33 केबी आज ह्या एस्टिमेटात घेतल्या. त्यानंतर प्रायम मिनिस्टर योजना आसा आणि ह्या खातीर तुमी कॅम्प घेवपा आमदारां रिक्वेस्ट करता एलोंग वीथ आमचे सरपंच आनी पंच कारण त्यांचे अशी कितलीशीच घरां आसा ज्या कडेन ते तुमी दिवंक शकता आणि तुमी थंय आनी आमचे कडेन या केन्ना येवपाचें तें. कारण ही गोश्टींतल्यान कितलोसोच फायदो घरांतल्या लोकांक जातलो. ज्यांचे कडेन तर वयर स्लॅब आसा तांणी तर ह्यो गोश्टी करपाकूच जाय. ज्यांचे रुफींग पत्रे आसा तांकां तें करतलो जाल्यार स्ट्रक्चरल स्टॅबिलिटी रिपोर्ट घेवचो पडटलो पूण स्लॅब आसा ताका व्हडलेशी गरज ना. सो तांणी जर प्रत्येकाने पुढाकार घेवन हातूंत लक्ष घातलें जाल्यार डेफिनेटली जो अचिवमेंट माननीय पंतप्रधान नरेंद्रजी मोदीचो आसा तो आमी मुखार व्हरतले. तांचें जें विजन आसा विजन कितें तांचें की आमची जी इलेक्ट्रिसिटी तयार जाता ती 72% इलेक्ट्रिसिटी ही कोलाच्या माध्यमांतल्यान जाता. म्हणजे कोल वापरल्यानंतर कितें जाता पोल्युशन जाता आणि हे पोल्युशन जर कमी करतलो जाल्यार आमकां कोल कमी करपाक जाय आनी कोल कमी करतलो आमकां इलेक्ट्रिसिटी जाय. सो एकूच उपाय आसा आमकां म्हणजे नॉन रिन्युएबल एनर्जी तयार करप हायड्रो आसूं किंवा सोलर रूफटॉप आसूं किंवा इतर आणि त्या खातीर जें विजन माननीय पंतप्रधान नरेंद्र मोदीन जें घेतलां तें विजन सक्सेसफूल करपा खातीर आमी आमचे परीन तयारी करपाक जाय आनी ती तयारी तुमच्या माध्यमांतल्यान जावपाक जाय. सरपंच आसा जिल्हा आसा आमदार आसा कावन्सिलर आसा ह्या सगळ्या लोकांनी जर ठरयलें जाल्यार अशक्य गोश्टी आसत अशें म्हाका दिसता. सगळ्यांत म्हत्वाची दुसरी गोश्ट हांगा हो जो विभाग आसा तो शेतकरी विभाग आसा आनी अंदूच्या आमी कुसुम बी पंप जे पंप तुमकां फ्री ऑफ कॉस्ट अप टू 8 हॉर्स पावर तो तुमकां आमी दिता. फक्त तुमचे कडेन कृषी कार्ड जाय. तुम्ही कृषी कार्ड जर वापरलें आसत जाल्यार ते घेवन तुमी गेडा आमचे जे गेडा ऑफिस आसा किंवा एनआरई ऑफिस आसा थंय ते फॉर्म आसा ते अपलोड करपाचे आनी तुमी ते पंप फुकट घेवपाचे आनी तांकां जे पावर आसा पळय ते सादेपण पंप आसा ते डिझल किंवा इतर ताचे पेक्षा कितलीशीच पावरफूल आसा आनी हे सगळे सोलर हेचेर कुसून बी पंप जाता. त्या शिवाय शेतकऱ्या खातीर एक स्कीम केल्या दॅट इज कॉल्ड एज कुसूम ए. म्हणजे तुमचे कडेन 10,000 स्क्वेअर मिटर जमीन आसा आनी तातूंतले अर्धे जमीन तुमी शेत करता आनी अर्धे जमीन पाडत आसा जाल्यार ते पाडत आशिल्ले जमनीर तुमी सोलर पॅनल्स बसोवंक शकता वीच कॅन बी युटिलायज्ड फॉर मॅन्युफॅक्चरिंग ऑफ पावर. आणि ही पावर गव्हर्नमेंट 3 रुपये 71 पैशांनी देता. म्हणजे फाल्यां सकाळी तुमी एक 1000 युनिट केले आसत जाल्यार सादारण 3000 रुपया पर डे तुमकां फायदो जावंक शकता. दॅट डिपेंड्स ऑन द अबाउट युअर टोटल एरिया ऑफ द फील्ड. सपोज शेत जर 4,500 आसा 4,500 जवळ जवळ 1 एकर आनी सादारण 8,000 स्क्वेअर मिटरांक सादारण 1 मेगावॅट सुद्दां जाता. दॅट डिपेंड्स. ते तुमी टेक्नॉलॉजी आमची ऑलरेडी चालू आसा. तुमचे कडेन जमीन आसा जाल्यार तुमचे कृषी कार्ड घेवन ते तेजेर घाला. वील ट्राय टू सपोर्ट यू आनी तातूंत सबसिडी ना पूण तुमकां जो फायदो जाता तो गव्हर्नमेंट ऑफ गोवा 3 रुपये 71 पैशांनी तुमची वीज विकत घेता. आणि हे सगळे पयल्यानंतर जे विजन माननीय पंतप्रधान नरेंद्र मोदीन दवरला ते पूर्ण करपा खातीर
आमी सगळे एकठांय काम करूया अशें मूत करता. येणाऱ्या काळांत ताची 2 कामां उरल्या म्हाका खबर आसा. आणि ती 2 कामां म्हणजे एक आसा तें आमचें तोरशें आनी ग्रामपंचायतीचे सरपंच आयल्या पूण तिचें काम ना. त्या बद्दल तुजें अभिनंदन करता. काम नासतना सुद्दां तूं ह्या फंक्शनाक आयले त्या बद्दल मनापासून करता. फुडल्या एका वर्सां सगळे जे पेडणे तालुका आसा आमचे विजन आसा की 11 kV आनी 33 kV जे आसा त्यो सगळ्यो अंडरग्रावंड केबलींग करून पूर्णत्वाक व्हरून जी आमची सबस्टेशनां आसा तिचें अपग्रेडेशन करप आनी तातूंत जर कितें आनी सुदारपाक जाय ती पूर्ण करपाचो प्रयत्न करप. आज मोठे संख्येन तुमी हांगा हजर रावले त्या बद्दल तुमचे मन पासून अभिनंदन करता. आनी अशेंच तुमचे उपकार आटयता आसतना सगळ्यांनी एकत्रीत येवन आमी संकल्पना केली की बरें काम करुया अशें नमूद करता.